आमी ऑर्गेनीक पद्दतीन पयलींच्यान हळद लायताले बारीक प्रमाणात, पण जेन्ना आमी फुडें विचार केलो तेन्ना आमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस सांखळे हांगा कॉन्टॅक्ट केलो. तेंच्यांनी आमकां स्टार्टिंगच्यान सपोर्ट दिलो आनी हे फार्म स्कूलूय हांगा ऑर्गनायज केलें. 4 सेशनां घेतली. एवरी स्टेजीर तेंच्यांनी हँड होल्डिंग असो सपोर्ट आमकां दिल्लो आसा. सुरवातीक कशें प्रिपेर करप, जमीन कशी लावप, जावं बी कशें चूज करप, थंयच्यान मागीर लावपाचें, मागीर किटनाशक तेंचेर म्हणजे जिवामृत प्रिपेर कशें करपाचें, ते स्प्रे कशें करपाचें, एवरी स्टेजीर तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी आतां जेन्ना पीक ऑलमोस्ट रेडी आसा ह्या स्टेजीरूय तेंच्यांनी 4th सेशन हांगा घेतलेलें आसा आनी हाज्या फुडें आतां आमचें हार्वेस्टींग जातलें. सो सगळो सपोर्ट आमकां एग्रीकल्चर ऑफिसांतल्यान एवरी स्टेजीर मेळिल्लो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आतां आमी जशी लायताली तेच्या पेक्षा चड हळद आतां लावपाचो आमचो फुडलोय विचार आसा आनी ह्याय वर्सा आमी वाडयल्ली आसा हायब्रीड पद्दत. प्लॉटाक जिवामृत घातलं, फूल प्लॉट आमचो ऑर्गेनीक आसा. जिवामृताचेर इन्फॉर्मेशन दिली आनी 4थ्या हेचेर आमी आयज जी आसा पळय पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नॉलॉजी म्हणजे हळद काडल्या उपरांत कितें करपाचें हेजेर इन्फॉर्मेशन दिली. तेन्ना आमकां तेंच्यांनी हळद दिली 1 किलो, ती आमची बरी जाल्या, खाय पुरती जातली आतां आमकां. विकती आनी हाडपाक नाका, आमच्या पुरती जाल्या खाय पुरती. म्हणून ती फुडें मागीर चड जातली. आतां कितें आसा की एग्रीकल्चर करपाक जो गव्हर्मेंट आसा तो खूब सपोर्टीव आसा आनी एग्रीकल्चरान भाग घ्या, एग्रीकल्चराचें उत्पन्न करा, चड करून ऑर्गेनीक उत्पन्न काडा अशें तेंचें सांगप आसा. आनी ते बाबतीन ते पयलीं पासून म्हणजे लागवड करपा पासून कशी लागवड करप आनी ताका कितें कितें जें लागता वखद म्हणा किंवा जर कितें जालें जाल्यार आनी मागीर ताका सारें त्यातल्या त्यात म्हणजे ऑर्गेनीक सारें करून कशें तयार करप हेजेरूय ती आमकां मार्गदर्शन करता. आनी सो म्हाज्या सारक्या युथांक हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, तुमी शेतान फुडें सरा आनी आतां ओल्ड टॅक्नॉलॉजी ना, न्यू टॅक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा, हायब्रीड बियां आयिल्लीं आसा आनी खूब अशी नवीन टॅक्नॉलॉजीन जर आमी केलें एग्रीकल्चर जाल्यार खरेंच आमकां तेजो आउटकम बरो येता. The voice for Goy.